मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. विकसीत भारतात विकसीत जाले नात गोंयचे रस्ते. फोंड्या 2 म्हयन्या आदीं केल्लो नवो रस्तो गेलो व्हांवून. उरल्यात फकत फोंड. याद करून दितात मुख्यमंत्र्याची खड्डेमुक्त रस्त्यांची घोषणा. अंदू शेतकऱ्यांचेर कोसळ्ळी संकश्टाची वीज. खोतीगांव किनळकट्टो वाठारांतल्या शेतकऱ्यांच्या पोटार हावळ. पावसात व्हांवून गेली रोयिल्लीं शेतां. शेतकार जाल्यात अगतीक. गोंय पर्यटन विधेयक 2024 चो मसुदा भौशीक सुचोवण्या खातीर उक्तो. सुचोवण्यांक 15 दिसांची मुजत, सांगले पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांतल्या रस्त्यांचें पुराण बरेंच मोठें आसा. वाचून सोंपना. फोंड्यांत 2 म्हयन्या आदीं नवो रस्तो केल्लो. ह्या रस्त्या वयलो डांबर व्हांवून गेलो. उरले ते फकत फोंड. सरकारान खड्डेमुक्त रस्त्यांची घोशणा केल्ली खरी, पूण गोंयकारांच्या वाट्याक तें सूख ना अशें दिसता. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. तुम्ही पळयतात की आमी आतां फोंड्या सिटींग आसा आनी फोंड्या सिटीचो जो रस्तो जो आसा कसो पिड्यार घालता पळय आनी लोक कशे तेजेर उडोवन वतात हें तुमी पळयतात. हो 2 म्हयन्या पयलीं पावसा पयलीं जो रस्तो केल्लो आनी ह्या रस्त्याची अशीच परिस्थिती म्हटल्यार हो रस्तो कसो केला हें तुमी जाणून घेवपाक जाय. कित्याक हो रस्त्या लागून आतां भुरगीं वतात, तशे स्कुला भुरगीं वतात, लोक वतात, कॉलेजी भुरगीं वतात, ताचे मोटारसायकल चलयतात. हांकां कितें जातलें हें तुमी समजून घेवपाक जाता. हे खड्डे पडल्या पळय ते बाबा हो रस्तो केला हो 2 म्हयन्या पयलीं केल्लो रस्तो. ह्या फोंडेकाराचो आमचे हे मेन सेंटर हे बस स्टॉप. ह्या बस स्टॉपार ह्या गव्हर्मेंटान हो रस्तो सारको केल्लो. तो 2 म्हयन्या पयलीं तो रस्तो अशी धन्नाधुंदी जाल्या. ह्या रस्त्याचेर पळोवपाची परिस्थिती ना, गाडी घेवन वचपाची परिस्थिती ना. तेचेर भाजपा ह्या BJP सरकारान ह्या गव्हर्मेंटान हेचेर कितेंय तरी उपयोग करून परिवार करून ह्या आमच्या मागण्या प्रमाणे हो रस्तो बेगीन दुरुस्त करून घेवचो. म्युन्सिपाल्टी सुद्दां ह्या रस्त्याची परिस्थिती कितें जाल्या ती पळय. म्युन्सिपाल्टी सुद्दां हेचेर एक्शन घेयना. म्युन्सिपाल्टीन एक्शन घेवपाची, म्युन्सिपाल्टीन मुखार व्हरपाचें गव्हर्मेंटा कडेन आनी हो रस्तो करता तेंचो. कॉन्ट्रॅक्टरा दिता आनी रस्तो करता. कॉन्ट्रॅक्टरा दिवपी मनीस कशी कितें करता हें पळयना. कॉन्ट्रॅक्टरान कितें केलां आनी आपले कॉन्ट्रॅक्ट कितें दिला हो ह्या मिनिस्टराक कांयच पडलेलें ना. ह्या मिनिस्टरानो तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट दिसता आसतना म्हाज्या आमदारानो तांकां कॉन्ट्रॅक्टरा सारकें करून घ्या आनी कांयच म्हटलें ना. आमचें रस्तो बरो सारको करून घ्या. गांवांतली गाडी ना बोले रस्तो म्हणटा तुमी बेगीन सारको दिया. आमच्या रिक्षेला त्रास जाता आनी ते बरे भाशेन करून घ्या. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खनगांवकर आणि संगीता ओली. राज्यांत अंदू शेतकारांचेर संकश्टाची वीज कोसळ्ळी. खोतीगांव किनळकट्टो वाठारांतल्या शेतकारांच्या पोटार तर हावळ येयल्या. रोयिल्लीं शेतां पावसाच्या उदकांत व्हांवून गेलीं. आतां त्या जाग्यार शेतांनी रेंव आनी फातर व्हांवून येयल्यात, जाका लागून शेतकारांनी दुख्ख उक्तायलां. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. आमी आयज गांवडोंगरी पंचायत वाठारांतल्या हांगासर किनळकट्टा ह्या जाग्यार आसा. आनीक जो आमचो सांगे सायडीन वचपाचो किंवा सांग्याचो भाग आसा अशा ज्या दोंगराचो म्हणजेच आंब्या घाट ह्या दोंगरा वयल्यान वेगवेगळे उदकाचे फ्लो व्हांवन येता. आनीक आयज किनळकट्टा हांगासर बऱ्याचशा शेतांक उदक घुसलें आनीक शेताच्या जाग्याचेर सगळी व्हळाची रेंव येवन पडला. म्हणजेच शेती आसा थंयसर रेती अशें सिच्युएशन जाल्ल्यान हांगासर आतां शेत पिकवप तशें कुस्तार आसा. आमी आयज प्रॅक्टिकल ह्या शेताची कितें परिस्थिती जाला तें पळोवपा खातीर हांगासर आयिल्ले आसा. तुजें नांव कितें? कितें प्रॉब्लेम कितें जाला हांगासर? केन्ना अशें येयनासलें उदक. फर्स्ट टायम येयला. जो सगळो जाता तितलें उदक येयलें ना. तें फुल्ल उदक भरोन फुल्ल भरलेलें शेत. आनी फातर येयले, रेती येयली, सगळी मोठमोठे फातरां. चरी घातलो, चरी सगळो गेलो. चरयो कितलो घातलेलो अंदाज? 4 बांदी घातलेलो. 4 बांदी घेतलो. अंदाजे कितले पोती आणलेली? 1 पोती काय 2 पोती सुमार? 2 पोती घातले. 2 पोती. कोण दिसलो? आतां तुगे एकट्याले आशिल्ले काय आनी कोणाला आशिल्लो?
ना मागे एक तेलो घातलो काय मागीर गणपती शेत वयर पूण हांगा घातला हें चरयो कंप्लीट गेलो कंप्लीट जालें पळय कांयच ना आनी कितें कितें प्रॉब्लेम जमीन कातरोन बितरोन बी किंवा कातरोन गेली सगळी जमीन कातरोन गेली आतां हे अशें परिस्थिती किंवा अशें सिच्युएशन तुगेल्या शेताक आनी कोणा कोणाला जालें ना सगळ्याला जाला आनी सकलूय जाला फुडें बी गेला तशेंच जाला तरणाटे आमी फोन केल्लो तरणाटी म्हणपा लागलो ते एग्रीकल्चरान वच म्हणपा लागलो एग्रीकल्चरान गेल्यार तुमी हें करता म्हणपा लागलो तुमी समज सांगलें एग्रीकल्चराक चल म्हणल्यार तुमी वयतले न्ही वयतले आमी एग्रीकल्चराक वयतले आमी ओके समज ह्या शेत समज रोयलेच ना जाल्यार तुमचेर कितें परिणाम जावंक शकता आमचे पोटा जेवपा म्हणटा हें शेत भाटकारा कोण घेवं पडटा हे आतां दुसऱ्या भाटकारालें दुसऱ्या भाटकारालें ही आशिल्ली गांवडोंगरी किनरकट्टा हांगासरली परिस्थिती हांगासर लोकांनी चोरयो घातिल्लो आनी तो चोरयाय व्हांवन गेल्लो आसा शेताची माती गेल्ली आसा शेतांत रेंव येवन पडलेली आसा जाल्यार फातर येवन पडलेले आसा जाल्यार ह्या परिस्थिती कडेन आतां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान गंभीर्यान लक्ष दिवन इमिजिएटली थंय कितें तरी तांकां त्या सिच्युएशनाचेर हातभार बेगिनान बेगीन करपाक जाय आनी त्याच बरोबर हो रिपोर्ट आमचे काणकोणचे डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणटात तांच्यांनी सुद्दां हांगासर येवन लक्ष दिवपाची गरज आसा आमी रोयले तेवढा सामको पाऊस मागीर कितें हांगसर उदक खंयचे आयलें पयलीं तितलें येयना नासलें अंदूच चड पडलें कितले सुमार हें शेत रोयलें तुमी आतां 15 पयल्यान आं 15 आं हां हां कितले दीस तुमी काम केलें आतां आरे देवा आमी थोडे दीस काम केलां हिंगा अंदाज हय सदीस काम. 10 जाणां 10 जाणां 6 दीस काम केलें हय तुमी. सगळें रोयलें न्हू तें रोयलें हें चड गेलें आतां हें शक्य आसा तुका दिसता रोवप परत आतां कितें करप हें कोण काडटो ती आमच्यान चडोवप आतां समज अशें समज हें शेत आतां रोयना जाल्यार तांदळाचो तुमकां कितें प्रॉब्लेम कितें जातलो आनी कितें मेळटा बाबा आमकां कांय मेळपाना अंदाजे तुमकां एक वर्साक कितले क्विंटल तांदूळ लागता हय 5 म्हणटर आनी ते भाटकाराक दिवं जाय अर्द आनी आमकां म्हणटा पळय गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. गोंय पर्यटन प्रोत्साहन व्यवस्थापन आनी नियमन विधेयक 2024 चो मसुदो भौशीक सुचोवण्या खातीर उक्तो आसा. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. गोंय पर्यटन प्रोत्साहन व्यवस्थापन आनी नियमन विधेयक 2024 ची मुजत 15 दिसांनी वाडयल्या अशी माहिती ताणें दिल्या. फाटल्या 40-45 वर्सांत पर्यटन मळाचें रुपांतर जालां. पोरण्या कायद्यांत दुरुस्ती करप गरजेची आसा. 33 परस चड बसकांनी सल्लो घेवन हें विधेयक तयार केलां. विधेयकाचो मसुदो माहिती आनी सुचोवणे खातीर उक्तो आशिल्ल्यान पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन विधायक अभिप्राय दिवचो अशी विनवणी केल्या. गोवा टुरिझम प्रमोशन मॅनेजमेंट अँड रेग्युलेशन बिल 2024 जो ड्राफ्ट आमी अपलोड करून पब्लीक ओपिनियनाक दवरला आनी एक बरें दिसता की खंयचें बिल येता ते आमकां वन वे व्हरून ते फोर्स कोणाचेच करपाचें ना. हे बिल जे आसा इज ओनली टू गिव लॉट ऑफ थिंग्स विच आर ऑलरेडी इन द वेरियस बिल्स ते एक कडेन हाडप आनी सर्टन थिंग्स टू बी एडेड. जशें टुरिझम वाडत गेला 1982 आनी 84तल्यान आतां जवळ जवळ 45 वर्सां 40 वर्सां जाली आनी त्या 40 वर्सांन टुरिझम खूब बदललें. वी आर इन अ स्टेज ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस एंड दॅट इज वाय आज आमी समज रिस्ट्रक्चर करना जाल्यार वी वील हॅव प्रॉब्लेम्स इन डेज टू कम. 2022-28 ऑक्टोबरान आमी एजन्सी नेमली ज्या एजन्सीन हें काम करपाक सुरवात केली. ते करता आसतना फ्रॉम 2022 म्हणजे आतां जवळ जवळ 6 वर्स जाले 1.5 वर्स जाले. ह्या 1.5 वर्सान this particular agency has worked very deeply into every aspect and after consulting every particular stakeholder possible. हातून आम्ही 9 नोव्हेंबर 17 नोव्हेंबर 22 नोव्हेंबर 24 नोव्हेंबर 25 नोव्हेंबर 26 नोव्हेंबर 28 नोव्हेंबर 7-12 म्हणजे जवळ जवळ टोटल 33 मीटिंग्स हॅव बीन टेकन फॉर कन्सल्टेशन पर्पज. टुरिझम सेक्युरिटी फोर्साचेर ताणें भाश्य केलें. टुरिझम सेक्युरिटी फोर्स पॅरलल गव्हर्नमेंट चलयता म्हणून कोणा तरी म्हणलें. टुरिझम सेक्युरिटी फोर्स आजूय आसा पूण मॅन्डेट ना. आमी आनी एक डीजीपी तयार करना. डायरेक्टर इज नॉट बिकमिंग एट द डीजीपी बट डायरेक्टर इज ओनली आस्किंग फॉर युअर पावर्स टू डिप्लॉय. खंय जाग्यार टुरिझमाच्या कितले पुलीस खंय डिप्लॉय करपाक जाय, खंयच्या क्लस्टरान खंयच्या एरियेन करपाक जाय. बाबा कलंगूट चड आसा जाल्यार आमकां आज तो पावर ना खंय घालपाचें कितें तें. आमकां फक्त लेटर घालचें पडटा आनी थंयच्यान मागीर आमकां खंय घालता ते पुलीस. आमचे स्वताचे टुरिझम वॉर्डन्सूय आसात
आज वो सेक्युरिटी फोर्स जेन्ना घाल्लो आसा पीपल सडनली कोण तरी एक पब्लीक ओपिनियन तयार करपाक गेलो की तो तुज्या घरा येतलो पेल्लो गव्हर्नमेंट जातलो खंय रेड मारतलो कितें जातलो तोच एक्सायज जातलो. We are not stepping into anybody at department or any other things. As tourism department and our mandate, tourism security force already exists, which is under the purview of the police department under the DGP. In this tourism security force, आम्ही फक्त मागला is power to deploy. Power to deploy म्हणजे खंयचे एरियेन खंयचे टुरिस्ट चड आसा थंय कितले घालचे या डायरेक्टराक तरी पावर आसचो जातूंतल्यान आमकां हे इलिगॅलिटीज बिडिंग आउट करपाक बरें पडटलें टावटिंग जावं बाकीच्यो. ताज्या खातीर हो टुरिझम सेक्युरिटी फोर्स सांगिल्लो आसा. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव प्रनिवकार पळय फुडल्यो खबरो. किटला हळदोण्या कोळमावाड्यार एका घराक उजो लागलो. उजो लागलो त्या वेळार घरात कोण नासलो पूण घराचें सुमार 2 लाखांचें लुकसाण जालां. लासलें तें घर सरिता लिंगूडकारालें. कोळमावाडो हळदणवाड्यार ती रावतात. काल अचकीत घराक उजो लागलो त्या वेळार घरात कोणूच नासलो पूण शेजाऱ्यांक धुंवर येतासो दिसल्या उपरांत धांव घेत तांणी उजो पालोवपाचो यत्न केलो. उपरांत फायर ब्रिगेड आफयली. तांणी आपलें काम केलें पूण सोफा सेट कपाट लायटीची उपकरणां आनी हेर वस्तू धरून 2 लाखांचें सुमार लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. हांव भायर सरलेलें इतले म्हाका कॉल येयलो उजो लागलो म्हणून घराक. सो हांव बेगीन म्हणजे आयज कहाय कितें तें कांय विचारूंक ना. आनी हांगा येवन पयलें जाल्यार हांगा सगळें उलपालेलें आनी तितल्या भितर मागीर 1:30 पयलीं फायर ब्रिगेड येयली. टायमींग खबर ना आनी मागीर तशें जाल्यार खुबशें लुकसाण जाल्लेलें आसा. ते घराक उजो लागलो हय कसो उठले मे बी शॉर्ट सर्कीट. शॉर्ट सर्कीट लागलो. कितें लुकसाण जालां आतां सद्या कितें उरपाल्लें आहा भितर? जाला एक 1.5-2 लाखा कडेन. कितें कितें उरपालें हितून? आलमार आसा सोफा फॅन लायटीचे म्हणून सगळ्यात उरपाला ते म्हाका परते करून जाय आसा सगळें. या हितूर कोणा इंजरीज बीन कितें जालें? इंजरीज ना. हांव आनी म्हाजो चेडो रावतात आमी दोगां भायर आसलेली. तो नेबरागेर आसलो आनी हांव भायर सरलेलें म्हापसागेर. तुमी कामाक गेल्ले आनी तो चेडो नेबरागेर आसलो? ना हांव म्हापसागेर गेलें. तुमी कामाक गेल्ले आनी तो घरा कडेन आसलो काय भायर शेजारा कडेन? शेजाऱ्यांगेर आसलो. ओके. मागीर कोणें नेबरान पळयलें? नेबरान पळयलें धुंवर येता म्हणून ते मागीर पयलें येवन जाल्यार हांगा सगळें पॅक आसलें धुंवर जाल्लें मागीर तेंच्यांनी मातशें काडलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. हें जें कितें नुकसाण जालां तेजें म्हाका कितें मदत जावची आशिल्ली. उजो लागल्याचें कळटकच सगळ्यात आदी धांवून आयले ते शेजारी. तांणीच हो उजो पालयलो सांगता तुकाराम. कितें जाल्लें नेमकें? हांव रानान गेल्लो बोकड्यान घेवपाक. म्हाका धुंवर येता म्हणून हांव पळोवपाक येयलो हांगासर. थंय जाल्यार मागीर हांव तेज्या हेका फोन केल्लो भावाच्या चेड्याक उदक काडटा. मागीर आमी शेजारी येयले धांवन सगळे आनी उदक पालयलें. उजो पळयलो. खंयसर सुरवात जाली उजो पयलो पेटपाक कितें कळना? ना बंद आसलें. नेमकी गजाल कितल्याची? 12:30 पयलो फुडें तेन्ना उजो सगळो पेट्टालो भितर? पेट्टालो सगळो धुंवर जाल्लो. ओके. थळाव आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस फरेराने सरिता लिंगूडकाराचें लासून गेल्लें घर वचून पळयलें आनी जाता ती मजत करपाचें उतर दिलें. I don't know the reason, but suspected to be short circuit. So आता बस झालं सगळे घर उजलं ना म्हणून आणि सगळे काबार झालं ना. So there has been damage to the cupboard, the sofas, the fan, the electricals. So that has been the basic loss. So I think the loss may be around 2 lakh rupees which they might have suffered. And we are following up so that we can get something done for them and restore so they can live there properly. So this is house of Sarita Lingudkar here in Koilmawada. Because let me see what exactly is required and immediately we will work to help. Even from my side I will be helping. There's not a problem from that. But what is needed is immediately to be attended. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार आनी संगीता ओली. जे न देखे रवी ते देखे कवी म्हटल्यार जें सुर्याक लेगीत दिश्टी पडना तें कवी मनाच्या मनशाक दिश्टी पडटा. ताचे फाटलें राजांव ताचें संवेदनशील मन. इलेक्शना वेळार सुर्याची किरणाय पावना थंय मतांची परब मागपाक राजकारणी पावतात.
पूण हे श्रम वेंचणुका पुरतेच प्रत्यक्षात कितलीशीच उपेक्षीत धामां आसात जी सारकी करून दिवपाक राजकारण्यांनी घाम गळपाची गरज आसा. काणकोणच्या जाणट्या आबोल्याची ही काणी. काणी काणी कातवा म्हातारेच्या नातवा हाडटा तुमचे मुखार कवी मनाचो देविदास गांवकार. काणकोण तालुक्यातल्या गावडोंगरी पंचायत वाठारांतल्या आमी एका जाणट्या आईच्या घरान आसा जिकाक रावपाक सारखें घर ना. कितल्याशा वर्साचे पयलींचे मातयेचें घर. काल जेन्ना पावस आयलो त्या पावसाचे सगळ्या कितें गळपाक लागलें आनी सगळ्या गळपाक लागल्या उपरांत परिस्थिती अशी जाली की उदक जर जमनीर पडलें सगळ्या उदक जातलें. मागीर थंयसर न्हिजप कशें, उठप कशें, बसप कशें, त्या घरांत रावप कशें हो मोठो प्रश्न पडलो. देखून तियेन आपल्या कडेन आशिल्ल्यो प्लास्टिकाच्यो बादल्यो, ताटां आनी बाकीची आयदनां ज्या जाग्यार गळटा थंयसर व्हरून दवरलीं. दुसरी गजाल, जेन्ना हो पावस पडलो त्या वेळार इतलो पावस पडलो आनी मातयेचें घर आशिल्ल्यान कांय कडेन हुंदरांनी बुराक मारिल्ले आशिल्ले म्हणजे गोलां मारिल्ली आशिल्लीं जाल्यार एका वाटेन रांदता थंयसर ताची वणटय फुटल्या आनी ती आतां हळू बावगावपाक लागल्या. येणाऱ्या पावसान ही वणट आतां उबी रावतली गाय पडटली हो तितलोच गंभीर प्रश्न. आनीक आई समज जाणटी ती घराक आसतना वणट जर पडली जाल्यार कितें जातलें, कारण ती फक्त एकटीच रावता. केन्ना पडटली वणट, कोण चिड्डलो, कितें जालां, हांगासर कोणीन तिका आधार दिवप हो मोठो प्रश्न. आमी तिचे कडेन जाणून घेवया की ह्या संबंदीत डिटेलान म्हायती. आई तुजें नांव कितें? म्हजें नांव आबोलेच म्हणटा. आबोले. ओके. आतां तुमी हांगासर कितलीं वर्सां जालीं रावता? आज बरें वर्स जालें. अंदाज? थोडी वर्सां जालां. येयल्या नंतर आमच्या भुरग्यांक बी लग्न केलीं ना. बारीक भुरग्यांक गेलेली आमी. चड बी आसलो. आतां सून आसा म्हणजे आवगेरच रावता. वायदारलो आसा. हांव एकटेंच उरता थिंगा. ओके. आनीक हें घर कितलीं वर्सां जालीं बांदलें? घर बांदलें जालें. येयल्या नंतर बांदलें. थिंगा आसलें पयलें. थंयसान मागीर वेगळे गेले. भाव बरोबर आसले आनी भावान मागीर हें घर बांदलें. भाव बी आसताले आनी भाव बी सारके गेले. जेन्ना पावस बीन येता न्हू तेन्ना तुका भंय दिसना ह्या घरा रावपाक? आनी कितें केलो तिसऱ्या घरांनी कितें वयतलो. जेन्ना कोण इलेक्शना टायमार कोण कोण येता त्या वेळाचेर तुमी ताका सांगता की घरा परिस्थिती ते हिसाब सांगता वयता. मतदानाक घातलेलें पुटा वता. मताचें विचारता वयता. तुगे परिस्थिती कोणाक विचारना. ओके. आनीक हे घराक जेन्ना पावस पडटा तेन्ना गळटा तेन्ना कितें परिस्थिती कितें? हे कोण सारकोन घेतलो ते सारकें आतां आमकां पुरा जावं लागलें. आनीक ही वणट जी आसा सामकी कितली सामकी हें जाल्या? ह्याच्यानी घेतले ते. तुका दिसता पावसा उरतली म्हणटी? म्हाका घरा बरें ना. त्यामुळे हांव ह्या पेन्शन रावना थिंगा न्हिदता. हेवटेन पडटली म्हणून? पडटा म्हणून कळटा. हांव जेवण करता थिंगा. आनी चड यंग रावप जायना. हांव ते कितें केलें चार बसलें. आनी जेन्ना आतां काल पावस पडलो तेन्ना ही वणट फुटल्या आनी कोणाक सांगला बीन तुवें? ना. कोणाक सांगू ना? आमच्या हांगासर डिजास्टर मॅनेजमेंटा खातीर मामलेदार, कलेक्टर बी आसता ते मनीस, तलाटी आसता, तांकां बी कितें कोणाक खबर कितें कळ्ळां तुका दिसता? तूं कितें म्हणटा? काय सांगू ना. ही आमची जाणटी आई आशिल्ली तिचें नांव आबोलें. आनी जेन्ना जाणटे मनीस आसता त्या वेळाचेर घरय तिचें ओल्ड आसताच आनी खुबशे तांकां प्रॉब्लेम आसता. पूण दुर्दैव अशें की आयच्यो ऑथॉरिटी आनीक त्याच बरोबर आमकां एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम खंय कितें प्रॉब्लेम जाल्यार कोणा कडेन वचप, केन्ना वचप, खंय वचप, कशें वचप ह्या संबंदीत म्हायतीच आसना. आनी ताका लागून जेन्ना ते प्रॉब्लेम आसा ते प्रॉब्लेम सुद्दां भायर एक्सपोज जायना आनी एक दीस मागीर मोठो कितें तरी आखान जाता, अपघात जाता आनी त्या वेळाचेर आमी मागीर माथ्यार तकलेर हात घेवन रडटा की अरे अशें जातलें किंवा आमी चिंतूकूच नाशिल्लें किंवा अशें कशें जालें ना, तिका सेफ करपाक जाय आशिल्लें म्हणून. आयज ह्या आईक आमकां सगळ्यांनी खंयच्याय परिस्थितीन तरी हेल्प करपाची किंवा तिका आधार दिवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी सानिका नागवेकर. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो बातम्यो. मांद्रे दर्यादेगेर पासयेक गेल्ले एके फामिलीचेर सुण्यांनी हल्लो केलो. 2.5 वर्साच्या भुरगे सयत ताचे आवयकय सुण्यांनी घांसायलो. लोकांनी दर्यादेगेर बेल्टा बगर आपले सुण्यांक हाडची न्हू, हाडटल्यांक फायन घालात. थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला. मेरा नाम मनीषा मंत्राल है.
आज हम शाम को वॉक करने, मैं और मेरी जेठानी और ये बानो, हम बीच पर गए थे। तो बीच पे हम ऐसे टहल रहे थे तो ऊपर से 4 कुत्ते आए और उन्होंने हम पे अचानक अटैक कर दिया। दीदी पे और इनका अटैक, और इतना ब्लड निकला है और बानो के यहाँ सब सारा काट रखा है, सारे निशान नाखूनों के ये सारे निशान कर थे और इनका सूट पूरा फाड़ चुके हैं और इतना ब्लड निकल रहा है। उसके बाद और ऊपर से 4 डॉग आए थे और उन डॉगों ने इन पर अटैक किया और उसके बाद जो वहाँ पे मोर्चिंग के लोग थे उन्होंने इनको बचाया, सब लोगों ने इनको बचाया। उसके बाद हम इनको हॉस्पिटल लेके गए और उसके बाद हम शिवलिंग हॉस्पिटल में गए तो वहाँ हमको 4 दिन वहाँ हमको इंजेक्शन लगाए और उसके बाद से हमने 4 दिन में और बुलाया इंजेक्शन के लिए। काल एक इश्यू घडलो मोरजीम गावडेवाडा नियर आमचे मार्बेला. आमचे बिचार ती माय आनी चेडू असले ते उत्तरखंड गांवाचे आनी चेडू मायन ते धरलेले 2 वर्साचे त्याचे हाती जातलेले त्या पेट्यांनी ताका अटॅक केले. ताका पेटे फाटल्यानूय चाबल्या, चेडवाकूय चाबला. ताका इमिजिएटली शेवले येले हेल्थान. तेंच्यांनी केअर घेतली हेल्थान सुट्या मागीर तांकां म्हापसा येल्या. आणि हे जायते पेटे वर्सांत असतात आणि हे बिचारूय असतात आणि विलेजीनूय असतात. हे पळय तांकां कोण खांग घालतात पळय पेट्या, हेंचेर पयलीं एक्शन घ्या. पंचायतीन एक्शन काडल्या गोरवांची बरी सिस्टम केल्यात की गोरवांक वचचेले सारके आहा. जे पळय पेटे आसा कोस्टल पेटे हे ट्युरिस्ट लोक तांकां खांग घालतात. 6 म्हयन्याक येतात ट्युरिस्ट ट्रॅव्हलिंगान ते वयतात. मागीर पेट्यांक खांग कोण घातलो? तुमी तांकां ती संवय करनाका खांग घालपाची. जो पेटो आपल्या गांवाचो घरान आसता तो काय होता तांकां, तो भूक लागली की आपल्या गांवान घरा कडेन वयता. ह्या पेट्याची मातशी तुमी एक्शन घ्या, कित्याक एनिमल रेस्क्यूचे तांकां येवन इंग्लिशे मातार सोडटा मागीर परत तांकां ते अटॅक करता. लोक आयज कोस्टलान आयज लोक चोरता बिचार, तांकां येवन अटॅक करता जाल्यार फाल्यां हे खातले आनी लोक मागीर भिवनूच मरतले. हेजी कोणूच एक्शन घेना तुमी. आतां तुमी एक्शन घेवंक जाय हेजे पेट्यांची. लोक जायतो चलता हाडून सोडटा तुमी पत्ते एनिमल रेस्क्यू रिक्वेस्ट करता सोडपाचे ना पेटे पत्ते. तांकां एक तुमी दवरात जाल्यार कितें तरी करात. परत हाडल्यार तो जेवण घालिना जाल्यार फाल्यां तांकां अटॅक करतले. मांद्रेचे पुलीस कोस्टल बेल्टाक घाला, ट्राफिकाक कशें घालतात तुमी तशें तांकां घाला, मागीर सारकें पडटा. पेटो पद्दती करता, बेल्टा शिवाय तुमी पेट्याक बिचार सोडल्यार न्हू. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. फाउंडर्स कप 2024च्या अंडर 17 इंटर स्कूल फुटबॉल सर्तीत परपेच्युअल कॉन्व्हेंट हायस्कूल नावेलीन बेथानी कॉन्व्हेंट हायस्कूल सा जुजे दी आरियलाचेर जैत मेळयले. 5-0 अशा गोल फरकान मॅच सोंपली. चिंचणी चर्च खेळामळार युनियन ऑफ चिंचणी विलेजर्सान घडोवन हाडिल्ल्या फाउंडर्स कप 2024च्या अंडर 17 इंटर स्कूल फुटबॉल सर्तीचे निमाणे मॅचीन परपेच्युअल कॉन्व्हेंट हायस्कूल नावेलीन बेथानी कॉन्व्हेंट हायस्कूल साउथ जुजे दी आरियलाक 5-0 अशा गोल फरकांनी हारायलो. And it's amazing that these things are happening because they are providing a lot of opportunities that children what they need to improve is more game time, and thanks to this club they are providing us all this familiar and excellent tournament. We are so proud to be part of this and very thankful. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.
IMDन गोंयांत मंगळारा खातीर रेड अलर्ट दिला. राज्यभर घसघसून पावस पडपाची शक्यताय आसा. गोंयच्या चडशा वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडूं येता. कांय सुवातांनी पावसाक घसघशीत वाऱ्याचोय सांगात मेळटलो. हवामानाच्या अदमासा प्रमाण राज्यात सेगीत पावस पडपाक लागला. वराक 50 किलोमीटर वेगान वारो घोळटा. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान 25 ते 24 डिग्री सेल्सियसाच्या सुमाराक उरपाची शक्यताय आसा. दक्षिण महाराष्ट्र गोंय दर्यादेगेर 55 किलोमीटर वेगान वारो घुळूं येता. नुस्तेमाऱ्यांनी ह्या काळान दर्यान वचचें न्हय, हवामान विभागान सल्लो दिला. गोंया खातीर रेड अलर्ट. चडशा वाठारांनी पावसाची शक्यताय. पावसाक सांगात वाऱ्याचो. मंगळारचें तापमान 25 डिग्री आनी 24 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यान वचचें न्हय असो सल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.